सिवील सप्लाय मिनिस्टर आसले तेन्ना न्हू हे प्रश्न मरे जायते चलता. फेर प्रायस शॉपांचेर मरे दोग जाण लेबर काम करता, प्लस एक इन्चार्ज आसता. पूण आयज जे फेर प्रायस शॉपांचेर हे तांदूळ लोकांक दिवन हो म्हाका दिसना कितें वस्त हे पयशे तांकां मेवता ते. आतां जरी तर हे वस्तू पेटेर जालोले वो हेका परत ते घालचे पडले, गाडयेन घालचे पडले, परत वचून ते सप्लाय करपा पडले, परत व्हरोन ते दिवपा पडले. म्हणटकूच हो मॅन पावर घालपा जाय. मॅन पावर घालून ह्यो आपले हें गाडी अरेंज करपा जाय. हे पयशे फेर प्रायस शॉपा कडेन ना. आतां हो एक्सपेंडिचर हो देस्पेस कोण दितलो? सो म्हाजें एक येवजण अशी आसली, जरी तर गोंय फेर प्रायस शॉप्स ही सारकी चलतली आनी बरे भाशेन तर हें तेंचो अपग्रेड जातलो, म्हणजे वयर सरतली जाल्यार गोवोरमेंटान तांकां एक स्कीम सबसिडी कशी ते एक एक फेर प्रायस शॉपांक दिवपा जाय. आनी ही फेर सबसिडी, सम सबसिडी, इवन हांव देखून जेन्ना मिनिस्टर आहलो तेन्ना देखून हांवें आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलेलें की जायते about 500 to 520 सुमार फेर प्रायस शॉप्स आहाय. आतां हे फेर प्रायस शॉप्सांक हेका तांकां पुटवना, इतले पयशे तांकां ना. म्हाका दिसना तांकां पयशे इतले उत्ता म्हणून. मार्जीन चड ना. मार्जीन कांयच ना. सो ताका लागून म्हाजें एक रिक्वेस्ट जालें, बाब फेर प्रायस आमच्या सिवील सप्लाय मिनिस्टरा कडेन देखून जाता जाल्यार हेका कितेंय तर एक सबसिडी कशी दिवन तेंचे ती अपग्रेड करा आनी जावं दी तांकां कितें जोड दी. पूण तांकां कित्याक म्हाका दिसना. नाजाल्यार कितें आसता, खंय तर मेवना, कशेंय मेवना जाल्यार कशेंय करून ते आपण जोडपा आहा ते जोडटले. तेंच जावपा जायना.